या, हॅलो. आयज हांव एलेक्स सिक्वेरा, जो वेर्नाचो मिनिस्टर जाला बीजेपीचो, तेका तांकां लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन आन्सर मागता, कित्याक एलेक्स सिक्वेरा जो आसा, 2001 पोर्चुगीज रजिस्टर्ड जाला. पोर्चुगीज रजिस्ट्रेशन आसा बर्थ तेजी. तेजी फायल नंबर आसा 644 E E 1. हो एलेक्स सिक्वेरा काँग्रेसीन रावन व्हडली व्हडली शपथां घेतलेली लोकांक की आपूण खंय जंप मारचो ना म्हणून. आयज तो बीजेपीन गेलो आनी बीजेपीन ताका मिनिस्ट्री दिल्या. त्या मिनिस्टराच्या पावराचेर तेणें मार्टिन्स कॉर्नर जे आसा, बार अँड रेस्टॉरंट, तेजेर ह्या मनशान, हो एक कॉमन मनीस बेतालबादीचो, तेजो बिजनस आसा. मार्टीन कॉर्नराच्या फुड्यानूच एक रेस्टॉरंट आसा आनी घर आसा तेजे रोडारूच. तेणे आरटीआय घालून घालून, तेजेर खुबशे कंप्लेनी घालून, जे मार्टीन कॉर्नर आसा तेजेर तेणे टॅक्निकली जे कितले आसा ते सगळे तेणे आरटीआय घालून काडलेले आसा, कंप्लेनी घातलेली आसा. टॅक्निकल जे कितें आसा, तुमकां तो जूड सांगतलो. जूड सांगता. Good afternoon. At Martin's Corner and Betalbatim Restaurant, technical clearance hereby granted for work of proposed amalgamation of plots, addition to existing restaurant, revised plan and construction of compound wall as per the enclosed approved plan in the property zone and settlement S3 zone in regional plan for मोठे. Goa 2021 and situated in survey number 153.12, 153.2 and part A and B 153.11. आतां तेमी तांकां 13 पॉयंट्स 14 ओमीट केला आनी 15 दिला टीसीपीन. तितून 14 क्लियरली सांगता, the ownership of the property property shall be verified by the licensee body before issuing the license. Licence. सो हे टीसीपीन पंचायती धाडला आनी पंचायतीक आनी टीसीपीक दोन्ही आरटीआय घेवन, आरटीआय इन्फॉर्मेशन प्रमाणे एक कडेन 14 पॉयंट ओमीट केला. पळय, हांगासर 14 ना, हांगा डायरेक्ट 15 आसा आनी हे कांय डुप्लिकेट ना, सगळे टीसीपीचे आसा. हे पळय, हांगा 13 आसा, हांगा डायरेक्ट 15 आसा. 14 वॉमिट केला तेंच्यानी आनी कॉमन मनशांक तेंच्यांनी 14 हे दिला. टीसीपी कडेन on 17 I revocation of the technical clearance order dated 23/8/2000 under reference. हे सगळे मागील हो लायसन्स दिल तो रिवोक करपा लागो, कित्याक सगळे इन्फॉर्मेशन आहा तें फॉल्स. जे पार्टिशन कोण आसना, तेमी अमालगेशनाक घाल्या प्रॉपर्टी आनी अमालगेशनाक घालून तेमी आतां कमर्शियल सनात बी कांय ना ते कडेन. सो पंचायतीन, टीसीपीन हेजेर एक्शन घेवची. एट प्रेझेंट ऑन लोकेशन तांकां सेटबॅक बी कांय ना from the center of road आनी एक 3 मिटर सोडपा. टोटल 10.5 तेमी सेंटर ऑफ the रोडासून सोडपा. तें ऑल सायड तेमी 3 मिटर सोडना. सो आतां तेमी आतां रिवायज प्लॅन हांकां पोतून घायला, ते परमिशन मागताय. सो हेजेर टीसीपीन आनी पंचायतीन लक्ष घालपाचें. आनी मार्टीन कॉर्नराचो जो चेडो आसा, तेजें नांव कितें? जुजे पेरेरा. जुजे परेरा. तुमकां सगल्यांक खबर आसा, वेर्ना प्रेस घेतलेली मिनिस्टराक लागून. तितून खुबशे पंच बिंच येयल्ले म्हाजे अगेन्स्ट उलोवपाक. तितून हो मार्टीन कॉर्नराचो जो चेडो आसा, जुजे परेरा न्हू, जुजे परेरा, तो बी तितून आसा. तो बी तितून बसोन प्रेस घेता म्हाजे अगेन्स्ट. सो म्हाका म्हणूंक जाय, जे कोण इल्लिगल धंदे करता, तितलेय एलेक्स सिक्वेराक सपोर्ट करताले त्या दिसा बसोन. हेंकां वेर्नाचें घर मोडपाक एक दीस लागूंक ना, पूण मार्टिन्स कॉर्नर, तेजें नांव दी म्हाका, बार. बारा दोस्त. दी रे म्हाका. मार्टिन्स कॉर्नराचे बार एंड रेस्टॉरंट जे आसा, तेका मोडपाक बेतालबादी तांकां इतलीं वर्सां गेली. एलेक्स सिक्वेराक, तो जेन्ना मिनिस्टर आसलो एलेक्स सिक्वेरा, तेन्ना तो मार्टीन कॉर्नरान जेन्ना काँग्रेसीन आसलो आनी तो पावर मिनिस्टर आसलो न्हू, पावर मिनिस्टर आसलो तेन्ना तो मार्टीन कॉर्नरान जेवपाक म्हणून गेल्लो आनी मार्टीन कॉर्नरान ताका कॅर करूंक ना, म्हणल्यार बसपाक ताका चेर दिवंक नासले. तेन्ना हेणें एलेक्स सिक्वेरान वचोन राग काडलो आनी तेका जी बिलां आसली, एक्चुली तेणें कमर्शियल लायसनाचेर काम करूंक जाय. लायसनाचेर ते हेजेर तेणें लायटीचें बील, उदकाचें बील सगळें तेणें कमर्शियल करपा जाय आसलें मार्टिनान, पूण तेणें रेसिडेन्शियल हे लायसनाचेर तो बिलां फारीक करता. पयलीं कॅश बिझनस जातालो. आफ्टर जे आमचे नोटबंदी जाले, थंयसून आतां कार्डांचेर बिझनस जाता. सो आतां हेजेर गव्हर्मेंटान तेजें इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय, तेजो सेल कितलो आसा, तेका जीएसटी कितली लागपाक जाय आनी गव्हर्मेंटाक लायटीचें बील तेणें कितलें भरपाक जाय, वॉटर बील तेणें कशें भरपाक जाय एज अ कमर्शियल, कित्याक हितून गव्हर्मेंटाक लॉस आसा. आनी ह्या जंपींग फ्रॉग जो वेर्नाचो एलेक्स सिक्वेरा आसा, हेका लागून इतली आजादी, कित्याक जसो तेणें तेका बिलां मारली मार्टीन कॉर्नराक, तो सोमतो फ्रेंड जालो. तेन्ना तेका बसपाक खुर्ची, जेवपाक जेवण फ्री, सगळें फ्री जाता आनी कितें दिला गेला आमकां खबर ना. हेजेर गव्हर्मेंटान इन्वेस्टिगेशन करचें आनी सीएमान तेजे कडेन आन्सर मागचो. ना जाल्यार सीएमान जर एलेक्स सिक्वेरा आपली बर्थ सर्टिफिकेट पोर्चुगीज रजिस्टर्ड करून गोंयान येवन परतून इलेक्शन गोंयान रजिस्टर केला काय कितें, इलेक्शनाक बसपाक काय ना, जर आन्सर दिवंक शकना, हे सगळे मार्टीन कॉर्नराचे जितले इल्लिगल आसा, आमचे कडेन फूल फायली आसा काडलेले, अजून बी खूब आसा एलेक्स सिक्वेराचे भायर सरपाक इल्लिगल जे तेणें केला, लोकांक तेणें सपोर्ट केला, खंय तरी गव्हर्मेंटाक लॉस करून वा आपूण आपली भरपाई करता, आपली बडटी करता हांगा जोडून पोर्चुगीज व्हरोन घालपाक, जाल्यार गव्हर्मेंटान हेजे कडेन एलेक्स सिक्वेरा कडेन आन्सर मागचो. जर आन्सर दिना जाल्यार कट्टीभर उदकान नाक बुडोवन मरचें तुमच्यांनी, कित्याक हे इल्लिगल पळय बिजनस चलयला. पयशाकारांक एक रूल आनी कॉमन मनशाक एक रूल. एका पळय सतयता थंयसर बेतालबादी पंचायत, ती एका इतलो सतयता तो मार्टीन कॉर्नराचो पळय तो चेडो जुजे परेरा मरे तो, तो जो थंय आसा तो एका इतलो सतयता, हेजेर केसीचेर केसी घालता, हो केसी घालता, पूण कांय सोल्युशन जायना, कित्याक तितून एलेक्स सिक्वेरा इनवॉल्ड आसा. एलेक्स सिक्वेरा गरिबांचें रगत पिता आनी गरिबांची घरां मोडटा. घर मोडून विकून तांकां लायटीची बिलां येता, पूण मार्टीन कॉर्नराक तो सतयना, कित्याक तेंच्या भितर अंडर टेबल कितें तरी चलता. सो हे सगळे जे इल्लिगल आसा हेजेर सीएमान आन्सर एलेक्स सिक्वेरा कडेन मागचो आनी टीसीपी कडेन बी तेणें एक्शन घेवचो की टीसीपीन एक कॉमन मनशाक 14 नंबराचो तेका रूल लायलो, पूण मार्टीन कॉर्नराक 13नानसून डायरेक्ट 15नान गेलो, तेका 14 नंबर तेका लागूंक ना. सो कॉमन मनशाक सेपरेट रूल आनी एक पयशाकाराक सेपरेट रूल हो गोंयान केन्नासून चल्ला? बीजेपीन चिंतपाक जाय, तुमी कॉमन मनशांक लागून आसा काय तुमी असल्या इल्लिगल बिझनस करत्याक तेंकां लागून आसा? तुका आनी कितें उलोवपा जाय? हे जुजे पेरेरा हें तें स्वेरीन केला एफिडेवीट काम ऑब्जेक्शन नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेटीचेर, जे आपल्यागे सगळे लिगल आहा म्हणून डॉक्युमेंट सगळे इन्फॉर्मेशन दिले. सो तेणें सायनूय केलो आनी फूल फॅमिली तीग जाबा आनी तेगे मायन. सो हें टोटली फॉल्स जे पंचायती दिलां आनी टीसीपी दिलां न्हू, तें फॉल्स इन्फॉर्मेशन तेमी दिलें तें, तेजेर मातशें चॅक करचें. आपूण पावरान रावून इल्लिगलाक लिगल करून लायसनां दितात आनी लिगल आसा पळय तांकां इल्लिगल करतात आनी तेंचेर एलिगेशनां घालून लोकांची घरां मोडलेली वयतात. पूण खंय तरी हे अन्याय जाता आमी गोंयकारां कडेन. आनी जर हो इल्लिगल आसा जाल्यार एलेक्स सिक्वेरा मिनिस्ट्री कसो ताका मेळटा? कित्याक खंय तरी बीजेपी सीएमाक कितें दिता काय, तो कितें फायदो आसा काय हितून एलेक्स सिक्वेराक सपोर्ट करपाक आनी मार्टीन कॉर्नराक सपोर्ट करपाक, इल्लिगल बिजनसान ताका लिगल दाखोवपाक, जर की तो इल्लिगल आसा? सो हेजेर डेमोलिशन जावपाक जाय सारकें, कित्याक तेजो म्युजीक जो आसा, इवन तेजी कंप्लेनी खूब येता, पूण कंप्लेनी कोण आयकून घेयना. ना थंयसरले पुलीस आयकता ना कोण आयकता, कित्याक पंचायतीन तेजो चेडो आसा, मिनिस्टरान तेंचो आसा पॉलिटिशन. सिवेज आनी आहा ती शेतां सोडे. सिवेज जी आसा तेजी 5,000चो एक टेम्पो हाडून ती घाण काडूंक ताका व्हरोंक जायना मार्टीन कॉर्नराक. तो आख्खी सिवेज जी आसा सगल्या लोकांच्या शेतान उडयता. इतलें करून दादागिरी हो मार्टीन कॉर्नर, जितलें नांव आसा तेजें, इतलें नांव आसा, आमी जाणा कितें तो बरो लिगल आसतलो म्हणून. इतले पयशे आसून हो बुरूत मनीस धंदो करता आनी वयल्यान गरिबांचेर आख्खी घाण सोडटा आनी इल्लिगल चलयता. तेजी म्युजिकाची कंप्लेन, ताका पार्किंगाक प्रॉब्लम, तरी ताका थंयसर तो बिजनस चलयता. हेच तर एक सादो मनीस गाडे घातले, ऑमलेट पाव समज गोंयकारांनी देखून चलयले, तेंचे काडून भायर मारतात मरे तुमी सीएम बाब. आ तुमची मुन्सिपाल्टी तांकां काडून भायर मारता मरे. हेंकां कशें तुमी इल्लिगल येदे व्हडले व्हडले बिजनसांक तुमी परमिशन दिवन चालू करता इतलीं वर्सां? ते डेमोलिश जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय. हेल्थ मिनिस्टरान काय एक्शन घेवंक जायना, एक्शन घेवंक जाय अशें दिसता तुका, कित्याक ते सिवेज लायन वयता म्हणून? विश्वजीत राणेन हेजेर हेल्थाक हेल्थाचेर सेवेगाचेर एक्शन घेवपाकूच जाय. ना जाल्यार हे खंय तरी मिली भगत म्हणल्यार अंडर टेबल सगल्यांक पावता अशें जालें ना. हेंच्यांनी एक्चुली पळोवंक गेल्यार कट्टीभर उदकान मरे नाक बुडोवन मरपा जाय. इवन तो टीसीपी मिनिस्टर सुद्दां आसा तो. हय, टीसीपी मिनिस्टर आसा न्हू तो विश्वजीत राणे. ताका सांगपाक जाय, बाबा, कॉमन मनशांक तूं 14 जो नंबर आसा तुमचे, जे तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करता टीसीपी फॉर्माचेर, तितून मार्टीन कॉर्नराक तो 14 नंबर खंय गायब केलो? वॉमिट कसो जालो? तो मिस्टेकली काय जावचें ना. आनी तेज्या उपरांत तेंच्यांनी परतून लायसन घेतला आनी आतां दादागिरी करता थंयसर. ज्यूड, तुका कितलो त्रास जाता हे जे? एक म्हण जाल्यार सगळे रेस्टॉरंटाक till 10 o'clock permission आहा प्ले करपाक, सर्टन डेसिबल, डेयाक 45, रातचे 55. बट ते प्ले करताय till after 10, beyond 10, 11, 11:30. ते पुलिसांक कितले पाच कंप्लेन केलें, कांय ना. दुसरें प्रॉब्लम म्हणजे ह्युमन वेस्ट, जे सिवेज आहा ती त्या शेतान सोडटात डायरेक्ट आनी तेजे उपरांत ते स्विमींग पुला उदक आहा तें सोडटात. हे दोन जाले. तिसरो, तेमी हो प्लॅन घायला आतां रिवायज करून आनी हितून तेका 13.14 ओमीट केला आनी 15र पावला जम्प करून. सो 14आचेर सांगता टायटल डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपाक पंचायतीक हो लायसन्स मेळटलो जाल्यार. हे सगळे फॉल्सा इन्फॉर्मेशन जे तेमी प्रोड्यूस केले ते पंचायतीक, टीसीपीक. सो हांवें तेजेर ऑलरेडी आतां टीसीपीक रिवोक करपाक एप्लिकेशन केलां. हे पळय, डेट 17. सो हेजे गव्हर्मेंटान आनी टीसीपी डिपार्टमेंटान चॅक करचें, विजिलन्साक. तुका कितलो त्रास करता ते? म्हाका सद्याक हे सिवेज तेम स्टॉप करपाचें, ह्युमन वेस्ट ओपनली पॅडी फिल्डान सोडटाय ती. म्युजीक आहा तें 10 ओ क्लॉक बंद करपाचें. So it is a residential area where we live. हांव रावता थिंगा, म्हजें घर आहा. म्हणल्यार ते स्टॉप केले जाल्यार तूं हें जातलो? हय, कितें आहा तें तेगेलें लिगली तें कोन, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. तेणें डॉन केलें, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना कितें. आनी तो डेमोलिश करपाक जाय तेणी, कित्याक तेजो जे illegal तेगेले आसा. सेटबॅक बी ना, ते विदीन परमिसेबल लिमिटान तेणें दवरपाचें. परमिशन सगळें घेवन तेणें डॉन करपाक जाय. कित्याक कॉमन मनशाक ते टायम दिना, कॉमन मनशाक टायम दिना. आनी वयल्यान पंचायत जी कोर्टाची ऑर्डर दिकून येता ती कॉमन मनशांक दिना. जेंका बाबडे शिकलेले नासता, अणपड आसता, तांकां ती लेटर दिकून दिनासतना डेमोलिश करून उडयता. जाल्यार हेंकां कित्याक रावता? हेंकां कित्याक इतली वर्सां चान्स दिली? आतां खूब जोडले तेंच्यांनी. आतां हेंच्यांनी गव्हर्मेंटाक भरपाई करपाक जाय आनी माफी बी मागपाक जाय आनी ते टीसीपीन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. म्हणल्यार ज्यूड, कितें आसा लिगल कितें आसा जाल्यार तेंच्यांनी तेणी तो फॉलो अप करपाक जाय. हय, जो आतां ते न्यू प्लॅन घायला, लायक रिवायज प्लॅन घायला रेस्टॉरंटाचो, बार एंड रेस्टॉरंट, पयलीं सद्या ऑन लोकेशन तेका सेटबॅक काय ना, 10.5 meter center of the road ना. दुसरे वाटेन सगळे सरावंडिंगाक 3 मिटर सोडलो ना. सो तेम टोटल प्रॉपर्टी यूज केलो. So it is only 60% FAR, village Betalbatim. So you can't use total 100% FAR. Okay, thank you.